लॅब्स आसा जेन्ना पाकिस्ताना साकून इतले व्हडले टेररिस्ट जेन्ना येता आनी हो एज व्हडलो प्लॅनिंग ते येवन एक आनी हे अशें ना की एक खंय तरी पॅक हेतून जाल्ला एक ओपन जेन्ना एक टुरिस्ट स्पॉटाचेर येता म्हणटा हल्लो जाता ते हेतून खंय तरी सेक्युरिटी लॅब्स आसा सो हाजो म्हाका दिसता केंद्र सरकारान सगळें वेवस्थीत हाजी इन्वेस्टिगेशन करचें आनी जें कितें जालां पाकिस्तान म्हणटा तें ह्या वर्ल्डाच्या मॅपा वयल्यान ना करचें आनी जे लोक आज आमचे कडेन ना तांचे खातीर तांच्या फॅमिली बरोबर आमी तांचे खातीर सदांच मागतले. सगळ्यांचा डे बरोबर वचपाक 28 जाणांमदी जर आमी आसता आसलो सो आमची खुशी आसताली ते दोळ मुखार जर चित्र हाडलें जाल्यार खूब भयानक आसा. कारण आमी फक्त म्हणपाकच गेले आमी एकचार गोंयकारांत तेतून पयलो मान आसा आनी काणकोणकारां तर सगळ्या पयले एकचार. आज आमी जर भारत देश हो प्रथम म्हणटा जाल्यार आज आमचे खातीर हिंदू आसा क्रिस्तांव भाव आसात आज आमच्या बाकीचे धर्माचे लोक आमचे मदीं कित्याक ना ते ना ते काणकोणा ना ह्या गांवांत ना कित्याक तेंचे मेरेन प्रकार पावलो ते कित्याक आयला हाचेर विचार करपाची सामकी गरज आसा. 26/11 अटॅक जालो काम जालें मौन बाकीचे टेररिस्ट अटॅक जाले काम जालें मौन आज परत एकदा आमच्या भारताचेर हल्लो जाला परत आमी एकठांय येतले विशेष सभा करतले आनी घर वतले. हाजेर कितें तरी कृती जावपाक जाय आनी ही वाटचाल हे अशेंच पेटत रावपाक जाय जो पर्यंत आमकां सगळ्या भारताक एक बरें स्वातंत्र्य मेळना. सदांचो देव बरें करून सगळ्यांक आनी निमण्या सुवातेर ह्या थोड्याशा ल्हान वेळा भितर आमी कार्यक्रम आयोजीत केला संघटीत काणकोणकारांचे प्रतिनिधित्व म्हणून फक्त रणजीत भाव भगत आनी उताराचें उलोवप करचें आनी आपलें मनोगत 1 मिनटा भितर